इवन कायदो प्रमाणे जो एब्रॉड आमचो हे आतां आमचे गोंयकार भायर वयता तेंची भुरगीं थिंगा जे म्हणजे दे गीव बर्थ दे बिकम सिटीजन्स ऑफ दॅट कंट्री. आमचे गोंयान हे लोक जाला आज व्हडले जावन तेंची भुरगींय जाला हिंगा बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन गोवा एंड दे हॅव गॉट चिल्ड्रन ऑल्सो. आनी तेंची घरां आहा म्हणून हांव म्हणटा 30-40 वर्सांची घरां तांकां तुमी कितें म्हूण क्लासिफाय करतले. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. जो मेंबर आसा मुर्मो गोवाचो तो रिजायन जाला. पळय हांव तुमकां एकूच सांगपाक सोदतां तो इशू जाला तो दुखीची गजाल जावन आसा. नेवी जे तांकां 3 मीटर परमिशन दिल्लें हायटाचे 1+ वाहनाचे 8 वर्सां जाले तेंचें घर आसलें तेंचें ओन लँड तें आनी तेणी बांदलेलें सगळी परमिशन आसा. सडनली आतां ते सांगता की यू हॅव टू बिल्ड ओन्ली विथ 1.5 मीटर. Can a person build for 1.5 meter and live in that house? तुम्ही म्हाका सांगा. And something what was existing for 8 years, Navy has to do a rethink on and do a resurvey of the entire thing. In the same vicinity, म्हाका मुद्दम सांगपा जाय, in the same vicinity building आसा with higher with more height. How is it that Navy has allowed that? Even आता Navy ते High Court order प्रमाणे गेले हांव मुद्दम सांगता one of the industrial estate हायट वाडयला त्या टँकीची पयलीं रूल नासले तेन्ना अबाउट 1/2 मीटर कितें मायज आहा ते 1/2 मीटर डेमोलिश केल्या देर बी नो वॉटर सप्लाय टू द एंटायर इंडस्ट्रियल एस्टेट. कोर्ट ऑर्डर लागून. सो आमी कोर्ट ऑर्डर म्हूण हें करपाचें तुमी चिंता. दुसरें आख्खे गोंयान हांव पंचायत मिनिस्टर आसले कारणान मोर दॅन 20-25,000 घरां तुमी जे म्हणटा इल्लिगल आहा ही आमी 25,000 घरां जी गेले 35-30-40 वर्सां आसा आमी डेमोलिश करपाचें. आज कितें जालां हांव सपोज तुजेर एगेन्स्ट आहा हांव तुजेर एक कंप्लेन दर्ज करता आनी ती अल्टिमेटली ऑथॉरिटीज एक्शन घेयना कित्याक. हाव कॅन यू डेमोलिश 30-40 year old हावजीस वीच रिकॉर्ड इज दे वॉटर उदक घेतलेलें तें आसा लायट घेतलेलें तें रिकॉर्ड आहा पंचायत टॅक्स भरता तें आसा बट इट इज इल्लिगल इन सर्टन सेन्सीस. मागीर हांव तुजेर एगेन्स्ट जाल्यार हांव कितें करता काडटा आनी कोर्टा एप्लिकेशन फायल करता. कोर्टा कितें दिसता इल्लिगल आसा मोड म्हणटा. Can we demolish? I am asking you. But should we proceed to demolish this 20-25,000 houses which are there in which is termed as irregular or illegal, or we should regularize that? एक जावपा जाय. आज पुसान आसा ती घरां उरपा जाय आनी फुडारा एकूय इल्लिगल घर येवपा जायना आनी तेका लागून इट हॅज टू कायदो बदलपा जाय सो दॅट नोबडी कॅन बिल्ड. सेक्रेटरी पंचायत or chief officer of a municipality or deputy director or the secretary panchayat should be held directly responsible in a manner that एक तो इल्लिगल घर येयल्या ते डायरेक्ट डिस्क्वॉलिफाय जाता तशें करपा जाय जाल्यार आख्खें गोंय इल्लिगल जातलें. तुमी अशें म्हणटा तुमी ऑपोजिशन अशें म्हणटा की ती गोंयकारांची घरां का बिगर गोंयकार वोट बँक असो मुद्दो येता न्ही. सो सगळी सरसकट लिगल जावंक जाय. तेणी हे जे आरोप करता हे सगळे खटे आरोप जावन आसा. तितून 80% आमचे गोंयकार आसा. ओन्ली 20% गोडी मायग्रंट म्हणटा ते आनी मायग्रंट म्हणटा ते तेंचे आतां 2nd generation हांगा रावता. दे आर बॉर्न एंड ब्रॉट अप हियर. इवन कायदो प्रमाणे जो एब्रॉड आमचो हे आतां आमचे गोंयकार भायर वयता तेंची भुरगीं थिंगा जे म्हणजे दे गीव बर्थ दे बिकम सिटीजन्स ऑफ दॅट कंट्री. आमचे गोंयान हे लोक जाला आज व्हडले जावन तेंची भुरगींय जाला हिंगा बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन गोवा एंड दे हॅव गॉट चिल्ड्रन ऑल्सो आनी तेंची घरां आहा म्हणून हांव म्हणटा 30-40 वर्सांची घरां तांकां तुमी कितें म्हूण क्लासिफाय करतले. तरी आसतना भायले म्हणून तेंचे डेमोलिश करपा जाता. दॅट इज वॉट आय एम आस्किंग यू. सो वन हॅज टू बी प्रॅक्टिकल वॉट एवर वन डज. So if a court is given the order, court is not a supreme. If a court has given the order of demolition. I never said that. Don't put words in my mouth. It is not the court's mistake. It is we who have to come out with new law to legalize all the houses that are there. As of now, in future whatever is there, we should not allow a single illegal construction. सो आतापर्यंत आसा म्हणजे फाटले 2 वर्सां पयलीं बांदले इल्लिगल सुद्दां लीगल जावचे अशें म्हणटा तुमी. ना you have a cut off date. You have a cut off date. If you remember, in the past, in 2011, there is a regulation where all houses were sought to be legalized with cut off date. As of June 2011 was the cut off date. Now from 2011 to 2023, so many houses might have come up. You mean to say all that should be demolished? लोकां रस्ते हाडपाची आमची म्हणजे पाळी येवपा जाय म्हणजे लोकांक आमी रस्त्यार हाडपा जाय.
हें आमी चिंतपा जाय. आतां कितें, आय डोंट ब्लेम द कोर्ट कितें ते सी एज पर द लॉ, एज पर वॉट law we make. Therefore we have to change certain things. So government should intervene, you are saying? Government is going to intervene. Okay. Ultimately government has to intervene. We'll have to intervene. And government will intervene? Yes, government has to intervene. Have you not seen in the past assembly मातशें ते चुकीचें जाल्ले कारणान गव्हर्मेंटा तेन्ना विड्रॉ करचें पडलें. भूमिपुत्र ते आतां दुसरे सारके कायदो हाडटले आमी. हाडटले? हय हाडटले, हाडपाकूच जाय. So without a rent a car license, private people also